पहिले वाचा धर्मदूताचे कृत्य अवस्वर 2 वोळ 42-47. समेस धर्मदूताची शिकवण ऐकूनच्याक पावपणाच्या एकतारांत उंडो मोडच्याक आणि मागणे करच्याक वांटेली जातली. ती रसानेन आपलो वेल करसितली. धर्मदूता मारिफात साबार असर्या आणि कुणा जातल्यो देखून समेस तांचेर एक तराची भिरांत आयिल्ली. भावार स्वीकार केल्ली सगळीं एकवटान जियेतलीं आणि आपापणे खासगी आस्पदीक विकून मेळिल्लो दुडू सामुहीक इजाई म्हूण दवरतलीं आणि जण एकल्याचे गरजेप्रमाणे समेस्तामध्ये वांटून घेतलीं. हर एक दीस एक मोनान देवाळान ती संगता मेळटली आणि उंडो मोडून घरांनी एकठांय जातलीं. काळजाच्या संतोषान आणि सादेपणान देवाक होगळीक दिवन जिवतलीं आणि सगळ्या लोकांक मानवतलीं आणि तांकां बाचावी जोडोवंक आपयल्यान तांकां मेळत भरती कन दिसान दीस सोमी तांचे संको सडयतलो. शुभ वार्ता जुआंव अवस्वर 20 वोळ 19-31. जेजू जीवन जाल्ल्या त्याच आयतारा संजेर जुदेवांच्या बियान शीस दारा दांपून भितर एकठांय जावन आसले. तवळ जेजू तांचे मदेगात येवन रावलो आणि शांती तुमकां म्हणालो. इतले म्हणून ताणें तांकां आपले हात आणि आपले कडवळ दाखयले. सोम्याक देखतस शीस संतोषान भरले. परत्यान जेजून तांकां म्हळें, शांती तुमकां. जशे बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून ताणें तांचे स्वास सोडलो आनी म्हळें, केया पवित्र आत्म्याक, कोणाची पातकां तुमी बक्षितात तीं बक्षतलीं, जांची पातकां तुमी बक्षिनात तीं बक्षशिनात. 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटात तो थॉमस जेजू आयिल्ल्या वेळार ताचे संगता नातललो. आमी सोम्याक पळयलो म्हणून हेरा शिसांनी ताका सांगलें. पूण थॉमसान तांकां जाप दिली. ताच्या हातांचेर आसलेले किळ्यांचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या किळ्याच्या जाग्यार म्हजे बोट आनी ताच्या कडवळांत म्हजे बोट हांवें घाल्या शिवाय हांव सतमानचो ना. 8 दीस उतरले. शीस परत्यान घरा भितर आसले. थॉमसी तांचे संगता आसलो. दारा दांपून आसली तरी जेजू येवन तांचे मदेगात रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. उपरांत थॉमसाक ताणें सांगलें, तुजे बोट हांगा हाड. म्हजे हात पळय. तुजो हात मुखार हाण म्हज्या कडवळान घाल. बेविश्वासी जाय नाका, बगर सतमान. तवळ थॉमसान म्हळें, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सतमानताय न्हय. पळय सतमानतात ते कितले बागी. जेजून केल्लीं आनी शिसांनी देखिल्लीं असर्यां आनीकी जायतीं आसात. तीं ह्या पुस्तकान बरोवनात. पूण हांगा बरयल्ल्या असर्याचो शेवट हो. जेजूस क्रिस्त देवाचो पूत आनी तुमी सतमाने जाय. अशें सतमानून ताच्या नांवाक तुमी सासणीक जिवीत जोडी जाय. देवाचे उतर हे.